नावेलीचो आमचो लाडको आमदार उल्हासभाई तुळेकर आणि गोय सरकाराचे भोवमानीस मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत आणि आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे यांच्या सहयोगान आज म्हज्या वाड्यान हो आतां चवथो कॅम्प आयोजीत जाता। गोंयचे आमचे नावेली हेल्थ सेंटर तशेंच कुर्तरी हेल्थ सेंटर हांच्या सहयोगान हो कॅम्प जाता। हाजे भितर वेगळे वेगळे ओपीडीज आमी हांगा केल्ले आसा, डेंटल आसा, बायलां खातीर कॅन्सरा खातीर चेकिंगाचे ताजे ओपीडी आसा, दोळ्याचे चेकिंगाचे आसा, अशे वेगळे वेगळे 7 ओपीडी आसात। आतां पर्यंत म्हाका सकाळच्यान 150 ते 200 लोक म्हणजे म्हज्या एक पार्टांतले लोक हांगा पर्यंत जाल्यात। आनी अपेक्षा आसा की 300 ते 350 लोक ह्या कॅम्पाक फायदो घेतले। ह्या कॅम्पाक आयुर्वेदीक, होमिओपॅथीक तशेंच जी मेडिसीन आसा ही वचून लोकांक फ्री वाटिल्ली आसा। सगळ्या लोकांचो तर्फे हांव म्हज्या सरकाराचे खूब आभारी आसा की म्हज्या वाड्यान आतां हो गेल्ल्या सादारण म्हजो टर्म सुरू जातकर हो चवथो कॅम्प म्हाका दिल्लो आसा। दवर्ली बक्त्यावडो हांगासलो पंच विद्या आमचो साई राजाध्यक्ष आणि मेडिकल कॅम्प आयोजीत केले आपल्या वार्डान आणि खुबश्या लोकांनी त्याच्या मेडिकल कॅम्पाचो फायदो घेतला पळोवपाक मेळटा। आणि मेडिकल कॅम्प जावपाची खूब गरज आसता, कारण लोकांक खंय तरी मुद्दम आपूण जावन दोतोराडे लोक वचना, जेन्ना मनीस दुयेंत पडटा तेन्ना दोतोराडे वयता। पूण ही मेडिकल कॅम्प जर केली जाल्यार आपणाक खंय तरी डायबिटीज जाल्यार आपणाक खंय तरी प्रेशर आसा हें कळटा आनी तेतून आमी आमचे मेडिसीन घेवन आमी आमचे जीव आमी सांबाळपाक शकता। त्या खातीर मेडिकल कॅम्प जावपाची खूब गरज आसता आनी आमचो साई राजाध्यक्ष आनी तेजी पुराय दवर्ली पंचायत हें बरें काम करता। हालींच तेंच्यांनी एक बरें गार्बेज कलेक्शन हें काम सुरू केल्लें कडेन आसा, तांकां अभिनंदन करता आनी तेंच्यांनी अशीच लोकां खातीर कामां बरीं करीत रावचें म्हणून। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.